त्यांना फाटल्या बरें. माझे नाव मिलिंद शेट्टी आहे. पेडणे बार्देस ट्रक असोसिएशनचा हांव प्रेसिडेंट. आम्ही आज हांगा जुनता हॉजान एक लेटर घेवन येयल्ले की आरटीओक दिवपाक की जे आयज रेंट घेवन रावलेले आता कोण भायले परप्रांतीय जे आसा लोक तेंच्या कडेन आतां कितल्यो गाडयो आसा, कितल्या जाणांक तुमी रेंटाच्या एग्रीमेंटाचेर गाडयो दिल्लेले आसा हे आमी विचारपाक तांकां एक एप्लिकेशन दिलां. फक्त एप्लिकेशन दिलां. आता फुडलो तांकां जो प्रॉपर म्हणजे सगळं डॉक्युमेंटेशन आमी करतले आणि फुडें कितें आसा तें आसा कितें दिवं शकता आमी ते आतां तांकां विचारलां, मागला तेंच्या कडेन आमकां तुमी कितें कितलें तुमकां दिवंक मेळटा की ना मेळना तें सगळें आमी तांकां सांगलें, मागलेलें आसा. अजून ओरली विचारला ना, अशें कांय सांगूंक ना, आमी सांगता म्हणून. पूण हो आतां मुद्दो अचानक सो भायर कित्याक गेलो? अचानक असो ना, आमी खूब फावटी हेचेर उलयला सुद्दां. आनी आतां कशें जालां, आयज गोंयकार खंय तरी प्रत्येक धंद्या भितरच्यान भायर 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 सायडीन पयस पयस वचत आसा आनी कमी जायत आसा. आनी परप्रांतीय जे भायले लोक येता ते हांगासर येवन खंय तरी रेंटाक रावता आनी ते स्वता आयज गाडयो म्हणजे ट्रान्सपोर्ट व्हेकल्स घेवन आयज ट्रान्सपोर्टेशन करता गोंयांत. हे खंय तरी बंद जावपाक जाय. तेच्या खातीर हो एक आमचो एक आवाज. आमी उलयला खूब फावटी आणि लास्ट म्हाका दिसता लास्ट तेच्या पयले एकदां आमचे सीएम सरान एक हें दिल्लें की स्टेटमेंट दिल्लो की भायले लोक येवन आयज गोंयांत धंदो करता ते खंय तरी आमच्या गोंयच्या धंदेकारांक तेचो इफेक्ट जाल्लो आसा. तेव्हा जे आतां कोण इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा तेंच्यांनी लोकल्सांक सपोर्ट करून तांकां फुडें व्हरचें असो एक त्यांनी स्टेटमेंट केल्लो आसा. तेचें हें आसा आमचे कडेन पळय. पूण म्हाका सांगा, तुमी अशें कोण आयडेंटिफाय केल्या तुमच्या वाठारांत? हय, आमी केल्ले आसा. आमी नंबर ऑफ व्हेकल्स महाराष्ट्रांतल्यान येता आनी हांगासर रेंटाक रावता तेंचे. हय, तशें महाराष्ट्रांतले तशें आमी म्हणिना. सगळे म्हणजे खंयच्यान तरी आसा, आवटसायडर म्हणटात आमी ताका, म्हणजे परप्रांतीय भायल्या देशांतल्यान येयल्लेले आसात. सो तेंचे ते कितले व्हेकल्स आसा आनी ते कशे धंदो करूं शकता. एक समजा मनीस भायल्यान येता, तो हांगा जर जॉब सर्वीस करता आनी तो आपल्या ट्रान्सपोर्टा खातीर स्वता पर्सनल व्हेकल घेवंक एक खंय तरी ताका हें आसा. पूण तो भायल्यान येवन आयज हांगासर ट्रान्सपोर्ट म्हणजे गुड्स कॅरियर व्हेकल घेता आनी स्वता हें ट्रान्सपोर्टेशन करता. हे खंय तरी हे बंद जावपाक जाय. हे बंद जालें तर आमचे गोंयकार जे भाव ट्रकान आसा, हे आमच्या असोसिएशनान इतले मेंबर्स आसा ते खंय तरी फुडें वयतले किंवा ते धंद्यान रावतले. नाजाल्यार आमी आमच्या फाटल्या पिढयेक आमचो हो ट्रान्सपोर्ट बिझनस हो आमच्या हातीन रावचो. खंय तरी तुमकां दिसना हे गोंयकारूच एका रिस्पॉन्सिबल आसा? कारण गोंयकार गुड्स कॅरियर गाडयो घेता, ड्रायव्हर गोंया भायले दवरता आनी मागीर तांकां दिसता की आपली गाडी काडची म्हणून मागीर ते वचून काडटा. थंयसर हो इश्यू चालू जाता. गोंयांत पयलींच्यान आयजूच न्ही की बाबा गोंयांत आयजूच भायले ड्रायव्हर आसा. केन्ना ड्रायव्हर ते ड्रायव्हर हांवें म्हटलां न्ही आतां की बाबा भायल्यान येवन हांगा तुमी जॉब करता, काम करता, आमचे कडेन बरें आसा, इथपर्यंत योग्य. त्याच्या उपरांत तुम्ही गाडी आमचोच धंदो घेवन जर गाडी घेवन तुम्ही ट्रान्सपोर्टेशन करपाक लागले जाल्यार आमी लोकल्सांनी हांगा कशें हें करपाचें. आतां तुम्ही डेटा खंयचो मागला? हो फूल गोंयचो मागला काय फूल गोंयचो? म्हणजे आमी नॉर्थाचो मागला सध्या आनी फुडें आमी बाकीचे आसा ते मागता. आमी कोणा कडेन अजून वचोंक ना एमएलए कडेन. जस्ट आमी एप्लिकेशन दिलां. आतां जे फुडें आमी जे डॉक्युमेंट हें करतले पळय तेन्ना आमी वेवस्थीत सगळे लोकल एमएलए बीन घेवन. सद्याक लोकल कितले आहा गोंयांत? तुमच्या पेडण्यानूच कशें कितें आहा सद्या? पेडण्यान आमच्या आतां पयलींच्यान पेडण्यान रेवेचो धंदो म्हण चिऱ्याचो धंदो हो पेडण्यानसूनच स्टार्ट आसा. म्हणजे जायते ह्या सायडीसून. सो पेडण्यान भरपूरशे पयलींचे जुने ओनर्स आसले पण आयज खंय तरी ते कमी जावपाक लागले, म्हणजे फाटी सरपाक लागल्या. कित्याक हे भायले लोक येवनूच हांगा धंद्याची सगळी वाट लावन दवरल्या. आनी अशें जायत रावले जाल्यार हे आमी आमचे कडेन आमचो धंदो वचचो ना. आमच्या असोसिएशनान आमचे 200 ट्रक आसा. हे इन्क्लुडींग हे मायनिंगाचे? ना, मायनिंगाचो हाचेर कांय ना. आमी फक्त एक ट्रान्सपोर्टेशन करता, बिल्डींग मटेरियल. अशें आमचे कडेन एक हें ना, आमी असो डेटा तेंचो काडलेलो ना, पण थोडे आमी काडला. तशें काडून गेल्यार खूब आसा. तितले आमी नंबर्स ऑफ व्हेकल्स आमचे कडेन आजून ना. अंदाजान आमच्या लोकांच्या 700 गाड्या आउटसायडर लोकांच्या. हे खंय म्हणटा तुमी आतां? पेडणे आनी बार्देस. पेडणे आनी बार्देसान बिझनेस करता. आणि एक्चुअली तो बिग प्रॉब्लेम आमच्या गोंयकारांक जाता. कसो रुमांक कोणी येता पळय तो रुमांक रावता फक्त 1 वरासभर किंवा 2 वर्सां की 2 वर्सां जाल्यार कोणी ताका रुमाला ऑटोमॅटीक काडटा. पण गाडी जी व्हेकल रजिस्टर करता ती लायफ टायम उरता परत. आणि तो फाल्यां थंय आसा, फाल्यां एक्सिडंट जालो काय तो उठ्ठा गांवांत धांवता. पण तेचो परिणाम कोणाक आमच्या गोंयकारांक भोगचो पडटा.
ताका ते लायसन ना ऍक्च्युली पळय कशें आसता कोणी बिझनस करपाक आयलो न्हू ऍक्च्युली कोणी जॉब करपाक येता ताका प्रायवेट व्हेकल दिली रजिस्टर केली नो प्रॉब्लम गुड्स कॅरियर इज अ बिझनस व्हेकलाचेर लोकलांचो आमचो गोंयकारांचो सारको बिझनसच केलो न्हू आनी तांकां मेन म्हटल्यार आवटसायडरांक पयलीं लॉस ना कशें की रिजन कितें पळय आतां आमी बिल्डींग मटेरियल घालतात आमी आमचे गाडयेन एक 300 स्टोन हाडटात जाल्यार ते 280 भरतात आनी ते डम केल्या उपरांत मेजीन आसा सायटींचेर ते सगळ्यांक लुटतात आनी ते आपली रेट कमी सांगतात आनी लोकांक माल घालतात कित्याक ते भरताच क्वॉन्टिटी कमी आनी तांकां लोकांक कितेंय म्हटलें तांकां काय प्रॉब्लम ना कित्याक तांकां लॉस दिसना न्हय गा आमचेर कोणी मातसो एक माल बरो घालूंक ना कितें म्हटल्यार आमकां वायट दिसता म्हणून गोंयकार तुका अशें नागोवपाची कामां कोण करिना म्हणून सगळो बिझनस तसो आवटसायड लोक घेवन वयता तुमचो डिमांड कितें आसा कितें डिमांड आमचें कितें आहा की आतां आमी एक लेटर केला आतां थोडे पेपर आमचो लागीं करतले तेजे उपरांत आमी आयडिया मागतले की आवटसायडर लोकांचे जे एग्रीमेंटाचेर गाडये कितके रजिस्टर केल्या ते आमकां कळोंक जाय न्हू पयलीं कित्याक सीएमान ताचो स्टेटमेंट दिल्लो पळय तेजेर सांगला की उलयल्लो हांव पळय लेटराचेर आमी इतलेंच मागला की आता जो डेटा आसा तुमच्याकडे जो रेंट हावजाचेर रेंट एग्रीमेंटाचेर ते तुम्ही डेटा आमकां दिवचो किंवा दाखोवचो बाबा इतल्यो गाडयो आसा म्हणून अशें मागला आमी तेजेर मागीर फुडलें एक्शन फुडलें आमी कितें आसा तशेंच आमी आमच्या गोंयचे ITO आहा तेंचे कडेन एक रिक्वेस्टींग आमचें की तेंचे डॉक्युमेंट चेक करचे आवटसायडरांचे कित्याक आमचो गोंयकार मनीस असो आहा गाडी टायमींग पासींग करता देवाच्या दयान पयशे ना जाल्यार लोकांक रीण जरी काडून तरी गोंयकार मनीस गाडी पासींग करता कित्याक ती गाडी समज कोणाक लागली कोणाचें वायट बरें कितें जालें ताका इन्शुरन्स तरी क्लेम करून कितें तरी मेळचें म्हणून पण तेंचे आवटसायडरांचे ते गाडये पयशे आनी आतां इझी पळयता नंबर घातल्या उपरांत सगळे डिटेल कळटा आनी तेंचे आमी पळयत आसता की तेंचे गाडये रजिस्टर म्हणजे पासिंगच ना तरी पण तेचेर एक्शन कितें जायना म्हणून मातसो आमच्या ITO कडेन आमी मागता की तेंचे डॉक्युमेंट सारके चेक करचे म्हणून ते कायद्या प्रमाणे आहा जाल्यार तांकां चलोवंक मेवतलेच न्हू सारको कायदो आहा जाल्यार तुमचे हेजे म्हणलें कितें कायदो आयज पर्यंत कायद्या प्रमाणे आसा चलोवंक जाय आमी ना म्हणिना पण आयज तेंचो अतिरेक जाल्लो आसा हो खंय तरी बंद जावपाक जाय आनी जे एग्रीमेंटाचेर आमचे तर मागणे आहा सगळ्यांचे की जे एग्रीमेंटाचेर जर तुमी हावज एग्रीमेंटाचेर जर गाडयो दिता रजिस्टर केल्ले गाडी आसा हे गाडयांचे परमीट बीन हे कॅन्सल जावपाक जाय आनी सपोज RTO एक्टांचो हे आसा जाल्यार सुद्दां ते खंय तरी चेंजीस जावन हे बंद जावपाक जाय तरच गोंयकार आयज गोंयांत धंदो करूं शकता आनी आपलें पोट भरून वेवस्थीत रावूंक शकता ना जाल्यार हे पॉसिबल ना सो हांव आयज तुमच्या मिडिया माध्यमांतल्यान सरकारा कडेन सुद्दां एकूच मागणी करता की बाबा हे जे कितें चल्लां हे खंय तरी बंद जावपाक जाय गोंयकार आमचो भाव फुडें वचपाक जाय तेंच्यांनी सुद्दां आमकां सपोर्ट करपाक जाय व्हेरिफिकेशन करचें तुमी आनी सांगपाक सोदता जे आमचे गोंयकार तांकां रुमाक दवरता पळय तेंच्यांनी कशें तांकां आनी रूम एग्रीमेंट करून दिवचो न्हू तेजेरूच मागीर गाडी रजिस्टर करता आमच्या गोंयकारांक एक एडवायस कशेंच तांकां दिवचें न्हू रजिस्टर करपाक रूम एग्रीमेंट कसो दिवपाचो ना पण ते एग्रीमेंट करता ते 14 ऑक्टोबर स्टेटमेंट केलेलो की भायले खूब येता म्हणून सो इवन CM आमच्या जे एग्रीमेंट करता रुमाचे ते कशें एलाव करता तांकां रजिस्टर करपाक तांकां खबर आसला एग्रीमेंट करता ते फाल्यां तांकां गाडी दितले काय दिवचे ना घेवपाक हे आमकां खबर ना सो हे खंय तरी बाबा हे प्रशासन आसा तेचे RTO इन्स्पेक्टर आसा जेन्ना ते गाडी दिता आसतना तेंच्यांनी विचार करपाक जाय की गाडी एग्रीमेंटाचेर दिता काय बाबा तो प्रॉपर तेचे हावस थंय आसा आनी तो कितलीं वर्सां हांगा गोंयांत रावता हे सुद्दां चेक करपाची आयज गरज आसा हे खंय तरी बंद जावपा खातीर तेच्या खातीर आमी आयज हे सगळे जमलेले आसा हेच्या फुडें परतूनय आमी येतले जो आमी फुडें मेमोरेंडम तांकां दिवपाक आसा ते वेवस्थीत जो पर्यंत तेंच्या कडल्यान आमकां कितें रिटर्न्स येना तो पर्यंत हे आनी हे जावचें ना जेन्ना फुडें येतले तेन्ना आमी फुडें वयतले आतां रजिस्टर जावपाक तेच्या नांवार जाल्यार बाबा तो एग्रीमेंट आसा पळय हावज एग्रीमेंट तो कोणाचो लायला आनी गाडी नांवार कोणाच्या वयता हे पळोवपाची गरज आसा ना अजून तरी ना आता आम्ही फर्स्ट हेचेर फुडें सरला तर आता पळोवया फुडें थोडे लोक एग्जाम्पल बी असो दिल्या तांकां खंयचे नंबर दिले गाडयेचे ना आमी आता तेंच्याकडे मागला तेंच्याकडे मागला आमकां खबर आसा आमकां खबर आसा पण आमी तेंच्याकडे मागला तेंच्याकडे कितले नंबर आसा सो तेंच्या कडल्यान येयल्या उपरांत आमी फुडें कितें आसा आमचो प्रोसिजर करता गोंय महाराष्ट्रान किंवा कर्नाटकान आनी कोणाक आतां अशें लोकल लोकां कडेन 5,000 10,000 दितात आनी रूम एग्रीमेंट मारतात आनी तो रूम एग्रीमेंट घेवन ITOन वयता गाडी रजिस्टर करता आनी बिझनस करतात एक्चुअली ते रुमांक तो रावच ना
कित्याक अशे कितकेच गाडी आहात म्हणून हांवें तेंचे कडेन पयलीं डिटेल मागली न्हू तेंच्या कडेन डिटेलूच आसचे ना न्हू तेंच्या ना कडेन गाडी रजिस्टर कशी केल्या ती डिटेल आसता न्हू हय तेजो एड्रेस आसतलो ते हय. गोंयकार काय भायलो कळचे गाडी ना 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 तिथे लायलेले असता न्हू एग्रीमेंटाचेर कळटा न्हू रूम एग्रीमेंटाचेर आधार कार्ड सगळें लायलेलें आसता तेजेर कळटा न्हू गोंयकार काय कोण तो बरें थँक्यू